की आमी नीज गोंयकार रिव्होल्युशन फ्रंटान जेन्ना कंप्लेन केल्ली जे इनलिगल, म्हणल्यार इनलिगल जावपाक कारण ही जे शटरां जी घातले पळय, तेका 25 कावन्सिलर भितर इनवॉल्ड आसा फर्स्ट थिंग. आनी तो एरियाचो ऑफिसर आसलो, तो आमचो एरिया ऑफिसर हें आसता, इन्स्पेक्टर. हांव कितें विचारूंक सोदता, हे इन्स्पेक्टरांक हें दिश्टी पडना? ते शटरां घालता जेन्ना वेजिटेबल मार्केट विकपाची जाल्यार तितून वेजिटेबल मार्केट विकूंक जाय. खंयचे मोबायल गॅलरी, भुसारी हें येवंक शकना, कारण गव्हर्मेंट त्या मुन्सिपालिटीन डिक्लेअर केल्लो आसा वेजिटेबल मार्केट म्हणून. सो वेजिटेबल मार्केटाचे खातीर 14 शॉपांचेर आमी कंप्लेन केले नंतर नीज गोंयकार रिव्होल्युशन फ्रंटान तेन्ना 14 शॉप, 14 शॉपांचेर नोटीस सर्व केल्ली आसा, ऑर्डर काडली आसा आनी तेणी सांगलां, चीफ ऑफिसर सांगलां, ही 14 जी आसा सगळें डेमोलिशन करतले शटर म्हणून. सो आमी आतां नेक्स्ट वीक पासून तेजी कारवाई करता म्हणून सांगलां. आतां सीओ कितकी कारवाई करता पळोवंक जाय, नाजाल्यार हांकां चडसो पॉलिटिकल प्रेशर येयल्लो आसता. त्या खातीर हांव सांगना, चडसो पॉलिटिकल प्रेशर आसता, त्याची कांय जे डिसिजनां घेता मुन्सिपालिटीची म्हणल्यार सारकी घेना, कारण पॉलिटिकल प्रेशर खातीर. तेन्ना आमी नीज गोंयकार रिव्होल्युशन फ्रंटान डिमांड केल्लो, फ्रंटान डिमांड केल्लो, ही जे वेजिटेबल मार्केट आसा, परत कोण वेजिटेबल हांगा विकपाचें म्हणून. आनी हांगा थंय जे रस्त्यार जे वेजिटेबल मार्केट जाले, आतां न्यू वेजिटेबल मार्केट जाल्लें आसा, तेवूय हेजेर आमचे आतां कंप्लेन वयतले, न्यू वेजिटेबल मार्केट जो जाल्लो आसा. कारण एक वास्को वेजिटेबल मार्केट आसतना एडिशनल रस्ते ब्लॉक करून जी नवीन नवीन मार्केटां जाता जाल्यार लोकांनी गाडयो खंय दवरपाच्यो, लोकांनी कशें चलपाचें रस्त्यार? ज्या ज्या जाग्यार एन्क्रोचमेंट जाला किंवा वाडयला, थंय शोकॉज नोटीसी काडल्यो वयतल्यो रिपोर्टा प्रमाण. टॅक्निकल सेक्शन इन्स्पेक्शनां करतात त्या खातीर. ओके, शटर्स बीन सगळे कितें काय वाडयले ते? त्या संबंदान शोकॉज नोटीसी ज्यो काडपाक जाय पळय, त्या खातीर काम करपाचें काम टॅक्निकल ऑफिसराक दिलेलें आसा.